पुणे इनॉग्रेशनमध्ये बऱ्या मोठ्या समाजात लागत आहे असं आकाश माता शिवाजी वाताची बी पण पारो असणार म्हाका दिसता त्या प्रत्येकाच्या पोटार एक खासो बदल असा खोशी असा आणि प्रत्येक जण हो कार्यक्रम पळोवपाक खुशी असा एकूण मातृ भावना चलो चलो बिचरे अशी बिचरी चल चल संदीप बांदोडकर डेप्युटी सरपंच आणि तसेच रेश्मा घोष कोच मेंबर ग्राउंड शिफ्टिंग ऑफ ट्रान्सफॉर्मर हांगा नाल्ल पडिल्लो आसा आणि ती ही सगळी जी कामां आसा ती आमदाराच्या तशेंच झॅड पी जावं म्हज्या पंचायत वांगडी बरोबर बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करतली. थँक्यू. आयज आमी आसा ग्राउंडाचेर रिस्पॉन्स ग्राउंडाचेर आमच्या मदीं आसा आमचे आमदार केदार नायक झॅड पी आणि सरपंच डेप्युटी सरपंच आणि सगळे पंच मेंबर आणि मिडिया म्हज्या भावनो आणि भयणां सांगपाक खूप उमेद भोगता म्हणल्यार कितें हे ग्रावंडाचे खूप तेप झालो काम पेंडींग आसलें आणि आम्ही आता एम एल एच्या आधारात म्हणजे अपग्रेडेशन अपग्रेडेशन म्हणल्यार कितें हांगासर बसपाचो अरेंजमेंट असलो म्हणल्यार ताका शेड नसली तो विवड स्टँड आसा पळय ताका कंप्लीट शेड येतली वीथ प्रॉपर सगळे ताका कोटा बिटा घालून आणि 4 मीटर हायटी तिनूय सायडीन एका ग्रील येतली 3 मीटर बाय 4 मीटरची फूल कंप्लीट तेज्या वर स्ट्रॉंग ड्रेन येतली म्हणजे उदक आहा ते सगळें ग्रावंडाचेर येता ते ग्रावंड आयल्या कारणान ग्रावंड खेळूंक मेळना काय ना म्हणजे स्ट्रॉंग ड्रेन तेज्या मदीं येतली एक आनी हें सगळें काम फक्त एक लॉन सोडलें जाल्यार बाकीचें सगळें काम कंप्लीट जातलें. लॉन जें आसा पळय तें आमी एम एल एक फाटीक लागून कंप्लीट करून हेजें आमी नेटान इनॉग्रेशन बेगींतल्या बेगीन करतले.
सेकेंड एम आर एफ शेडा पे हब रिडिशन तथु घा ती सेपरेट टेंडर आसा आणि वो रोडाक आसलो आमचा एक ट्रान्सफॉर्मर वो खूप अटकळ जाताली वो शिफ्टिंग करून ऑलमोस्ट हेजे अर्धे काम झाले उरलेले काम एका वीका भितर कंप्लीट जातले वो रोड सगळो वाईंड जातलो नमस्कार आज आम्ही रेस मगूस वेरे या ग्राउंडाचेर आसा आमच्या मदीं आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचो आमदार श्री केदार नायक तसेच सरपंच सुष्मिता पेडणेकर डेप्युटी सरपंच सगळे पंच मेंबर हांगासले नागरीक दिसता ह्या ग्राउंडाचो खूब तर पयलीसान डिमांड आसलो की बरो ग्राउंड आमचो जावचो अशें म्हणून ते आमच्या पंचायतीन आमच्या आमदारान इनिशिएटिव घेवन ह्या ग्राउंडाचें काम हातीन घेतलेलें आसा खूब खुशी दिसता कित्याक स्पोर्ट्साक सुद्दां कितें तरी एक दिवचें आसता ते पंचायतीन सरपंचान तेजे तकलेन येवन तेणीन हें घेतलेलें आसा आनी हें ओपन आसलेल्या कारणान खूब जाण हांगासर म्हाका दिसता रातचे खूब बसताले आनी नाका जाल्यार चलताले पूण तेवूय तेणी तकलेन घेतलें आनी हांगासर ग्रिली घालपाचें तेणी थारायलां खूब बरें दिसता रेज मागूस पंचायत बरे तरेन काम करता लोकांक बरे तरेन जे ज्यो सुविधा आसा त्यो बरे तरेन तेंचे कडेन पावयता आमचो आमदार तर सदांच बरे तर काम करीत आसा फूल कॉन्स्टिट्युएंसीन कितें ना कितें कामां चालूच आसा अशींच कामां तेज्या हातीन घडत रावची अशी आमची शांतादुर्गे कडेन मागता आनी बरेंचे बरें काम ह्या ग्रावंडाचे बेगीन जावचें अशें मागता थँक्यू सगळ्यांक नमस्कार आयज आमी रेस मगस ह्या विलेजीन आसात आनी रेस मगस पंचायत ह्या पंचायतीन हांवेंनूय काम केलां आनी हे सगळे मेंबर्स जे आसा हे कितले एफिशियंट आनी कितले फुडें सरून काम करपी हें म्हाका खबर आसा ते सगळे एकठांय जावन म्हाका दिसता गांवची सरपंचा सुष्मिता पेडणेकर डेप्युटी सरपंच श्रुती चोडणकर तसोच आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाब आनी सगळी पंचायत मेंबराची टीम जी आसा ही आपल्या गांवचे डेवलॉपमेंट करपाक लागून सदांच एक एक कितें ना कितें तरी घेवन म्हाजे कडेन येतात आयज म्हाका दिसता बरो दीस आसा आयज म्हाका पांच कडेन इनॉग्रेशनां कंटिन्यू म्हणजे आतां हांगा वेऱ्या वाठारांत जालीं तशींच फुडें वॉर्ड नंबर 5 थंय आसा आनी तें जालें काय बेतीन वाठारांत थंय दोन कामां कंप्लीट केल्या हे तिनूय दोन तीन इनॉग्रेशन आसा आनी थोडी फावंडेशन स्टोन आसा हें जवळ जवळ 55 लाखांचें काम अपग्रेडेशन ऑफ ग्राउंड तशेंच एम आर एफ शेड आनी शिफ्टींग ऑफ ट्रान्सफॉर्मर हें जवळ जवळ 55 लाखांचें काम आनी तशेंच फुडें आनी एक 10 लाख आनी आनी एक थंय 15 लाख म्हणून जवळ जवळ 70-80 लाखांची कामां आयज आमी थोडी कंप्लीट जाल्या थोडी सुरवात करतले हांव अभिनंदन करता रेस मगस पंचायतीचें जे खरेंच आपल्या लोकांक लागून धडपडून काम करीत आसता लोकांचे जे विशय आसा जे इश्यूज आसा ते सुटका करपाक लागून कितें ना कितें घेवन ते म्हाजे कडेन सदांच येत आसता म्हाजें तांकां सदांच कॉपरेशन आसतलें आनी हांव ह्या पंचायतीन काम केलां म्हणून एक स्पेशल म्हाका ह्या पंचायतीन अफेक्शन आसा तेंच्यांनी सांगलां तशें फुडल्या फेजीन आमी ह्या ग्रावंडाचें लॉन घेतलें आनी खुबशीं कामां आमी हातान घेतिल्लीं आसा रेस मागूसान आनी सगळीं आमी जाग्यार घालतले देव बरें करूं काम पळोवन कित्याक फाटी आमी सरपंचाक सांगलेले सरपंच जाताले मातशें लॉनाचें कितें करया म्हणून कामाचो इतलो पेज आसा तो इनोवेशन चालूच आसता म्हाका उमेद इतली भोगता की जेन्ना हो आमी ग्रावंड केल्लो तेन्ना ह्या ग्रावंडाचो चॅरमॅन हांगूच आसलो आनी त्याच देखून म्हाजें सदांच एक सपन आसलें आमचो बाब आमोटी म्हणटा तर रामचंद्र मयेकर
तेणेन इनिशिएटिव घेवन जायतो तर मात्र शॉर्ट आ ग्राउंड तेणी इनिशिएटिव घेवन तें काम केल्लें म्हणून तें जालें. आनी आयज चड फोशी भोगता की सरपंच MLA हे सगळे जाण एक आसत कामां इजिली जाता व्हडलें काम न्हू. डिवायड एंड रूल जायत कामां उरलीं पूण हांव सगळ्यांक तुमकां बाप MLA आमच्या पंचांक जर्टी मेंबरांक आनी लोकांक तुमकां खासदारपण देव बरें करूंक म्हणटा इतलें बरें काम करून हाडलें बाबा देव बरें. थँक्यू.